राजेश पेडणेकर, डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स डॉक्टर अजय गावडे, उपस्थितांमध्ये असा आमचे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्व्हिसेस डॉक्टर वेदांत सावकर, तसेच कॅन्सर तज्ञ डॉक्टर शेखर सावकर आणि माझ्या युवा मित्रांकडे NSS आणि NCC व्हॉलंटियर्स हे दोघे उपस्थित असतात आणि त्याचबरोबर या परिसरातले सगळे युवा या कार्यक्रमात हजर आहेत. मी नुकतेच माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांचे भाषण दशामुक्त युवा व विकसित भारत हे भाषण ऐकले की ज्या पद्धतीत विकसित भारत जर घडोवपाक जाय आसत तर दशामुक्त युवा व आसप हो गरजेचो आसा आणि त्या खातीर माय भारत जे पयलींचे निर्विवाह केंद्र हांणी इनिशिएटीव घेवन आज देशातले जवळपास म्हणजे एक कोटीच्या पेक्षा चड युवक वर्च्युअली लायव्ह एका जाग्याचेर बसून हो कार्यक्रम अटेंड करताले. म्हणजे देशांतल्यो जवळपास 129 पेक्षा जास्त सामाजिक संस्था ह्या कार्यक्रमात डायरेक्ट जोडले गेलेले असतात. म्हणजे आमच्याकडे म्हणटा की जर विकसित भारत जातलो आसत जाल्यार तो दशामुक्त युवक आसप गरजेचो आसा. ज्या पद्धतीत आज युवक हे वेगवेगळ्या कारणा खातीर म्हणजे नशेकडे वळपाक लागलेले आसा त्या युवकांक आमी ह्या नशेपासून सायडीक कशें दवरतले हाचे सुंदर अशे पथनाट्य कार्यक्रम सुरू जावपाक तुमी पळयले. त्या पथनाट्यान एक्झॅक्टली एक्सप्लेन केलें की एखादो तरणाटो द फर्स्ट ओन्ली वन्स जे आमी म्हणटा तशें एकदांच फक्त ताका ड्रग्स घेवपा खातीर इन्सिस्ट करता आनी ड्रग्स ताका कंप्लिटली गिळटा हे पथनाट्य आमी पळयले आनी एका केली चूक ही आयुश्यभरांतली ताका पश्चाताप करचो पडटा. एकदा घेतलेले ड्रग्स हे ताच्या फिजिकल आनी मेंटल हेल्थ हाचेर कशा परिणाम करता, ताच्या फॅमिलीचेर, ताच्या करियराचेर, ताणें पळयल्या स्वप्नांचेर कसो परिणाम करता ह्या पथनाट्यांतल्यान आमी पळयले. आणि म्हणून तर आमी सगळ्यांच्या मदीं अवेरनेस करपा खातीर आनी सगळ्यांक हे नशे पासून पयस रावपा खातीर म्हाका दिसता कार्यक्रम सुरू जावचे पयलीं शपथूय घेतल्या आनी पुराय ह्या सगळ्या युवकांनी म्हणजेच आपूण ड्रग्स ताका केन्नाच हात लावचो ना आनी दुसरो जर ड्रग्स घेता आसत जाल्यार ताका ड्रग्सा पासून आपूण पराभूत कसो करतलो हाच्या खातीर ही शपथ आशिल्ली. आमी पळयता की जे पिराय जे 18 वर्सां पासून त्या 25 वर्सांच्या पिराये पर्यंत वेगवेगळ्या मेंटल प्रेशरा खातीर एकदा यूथ हे नशेच्या आहारी वता, यूथ हे ड्रग्साच्या आहारी वता. ड्रग्स मेळटा आसतना तो दिता आसतना जे फ्रेंड्स किंवा ड्रग डीलर्स हे फ्री ऑफ कॉस्ट एवेलेबल करून दिता जेणे करून मागीर एकदा ताका ताची लत लागली काय तो आपुणूच म्हणजे तेच ड्रग्स पळोवपा खातीर चोरी आसतली, खून आसतले, लुटमार आसतली, ह्या सगळ्यो गजाली म्हणजे दीस इज नॉट आमी ताका म्हणटा की कोणाकूय पळयता आसतना दिसतलें खंय खरें काय म्हणून बट तुमी आग्वाद जेलींतून वचून पळयत आग्वाद जेलींतल्या जेन्ना यूथ भुरगे भितराक तेच्या कडेन जेन्ना इंटरेक्शन करून पळयत हांव थंय वचून पळयलां, हांव तांकां मेळ्ळां, तांच्यो स्टोरी जाणून घेतल्या. प्रत्येकाची स्टोरी वेगळी आसा आनी ही स्टोरी जेन्ना तुमी जाणून घेता तेन्ना तुमकां कळटा की हय CM उलयताले ते बरोबर, PM उलयताले ते बरोबर. 22 आनी 23 वर्सांचो भुरगो म्हणजे आपल्याक खंय तरी 25,000 रुपया मेळटले म्हणजे हे पार्सल व्हरून तेच्या कडेन दिता आनी तो ड्रग्साच्या हितून अडकता किंवा एखादो फुकट म्हणजे मेळटा म्हणून ते ड्रग्स घेवपाक लागता आनी ताच्या उपरांत अडकता. अशे कितलेशेच भुरगे हांव गोंयकार भुरग्यांचेर उलयता हे कोस्टल सायडीचे आसतले, बाकीचे आसतले, ह्या अशा पद्दतीच्या हातून ह्या भितर गेलेले आसा. आमी पळयता की ड्रग्स घेतल्या उपरांत वेगवेगळ्यो गजाली म्हणजे इन्क्लुडींग जे म्हणटा तशें मर्डर्स आनी रेप ह्या केसींनी अडकल्ले हे केसीचे भुरगे आसा. आमी म्हणजे उज्वल भविश्य जावपा खातीर आनी उज्वल भारताचो भविश्य जावपा खातीर म्हाका दिसता नशामुक्त युवा आसप गरजेचें आसा. आयज माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या ह्या भारत देशांतल्या तरणाट्यां खातीर जे क्लीन इंडिया आसतलें, स्टार्टअप इंडिया आसतलें, स्टँडअप इंडिया आसतलें, फीट इंडिया आसतलें, अश्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आनी योजना ह्यो तांच्यांनी आपल्या कार्यकाळांत सुरवात केल्यो
आज तरणाट्यांक ताच्या खातीर ह्यो संद एवेलेबल आसा. आमी गोंयांत हांव एज अ चीफ मिनिस्टर येयला फाटल्या 7 वर्सांच्या कार्यकाळात युथाच्या खातीर आमी स्वयंपूर्ण गोंया मोहिमेच्यान सुरवात केली. स्कील इंडिया आसतलो, स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग आसतलें, सीएम एप्रेंटिसशीप स्कीम आसतली, सीएम फेलोशीप स्कीम आसतली, म्हणजे शिकपा खातीर आनी ताजे उपरांत नोकरी मेळपा खातीर स्टाफ सिलेक्शन कमिशन, पब्लीक सर्वीस कमिशन, ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन ह्या माध्यमांतल्यान आसतलें किंवा प्रायवेट सेक्टरांतले जॉब ह्या माध्यमांतल्यान आसतलें. प्रत्येक तरणाट्याक बरी संद मेळची, प्रत्येक तरणाट्या खातीर बरो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मेळचो. EDC आसतलें, ADI आसतलें, PMEDP आसतली, ह्या सगळ्या हातूंतल्यान प्रत्येक तरणाट्याचो फ्युचर घडचो म्हणून म्हजें सरकार काम करीत आसा. ताका लागून आमी सातत्यान म्हणटा की फक्त विकसीत भारत न्ही तर विकसीत युवा जालो जाल्यार विकसीत भारत जावपाक शकतलो. आनी होच विकसीत भारत घडोवपा खातीर नशामुक्त युवक आसप हो गरजेचो आसा. म्हणजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आव्हान केलां की फुडले 100 आठवडे की नशामुक्त भारत, नशामुक्त युवा हो करपा खातीर वेगवेगळे कार्यक्रम हातांत घेयात. हांव गोंयांतल्या सगळ्या एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट, गोंयांतल्या सगळ्या नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन, गोंयांतल्या सगळ्या धर्मदायी संस्था, गोंयांतल्यो सगळ्यो सामाजीक संस्था, धार्मीक संस्था, देवळां आनी बाकीच्या सगळ्यांच्या सयत आव्हान करता की त्या सगळ्या जाणांनी म्हणजे एकदांच हो अपील करता की तांच्यांनी नशामुक्त युवा घडोवपा खातीर आयदर अवेरनेसचे कार्यक्रम करचे, लोकांच्या मदीं इंटरॅक्शन करचें, बारीक बारीक कार्यक्रम घडोवन हाडचे. त्या खातीर सातत्यान आमचे म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट, आमचे डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स यूथ अफेअर्स, डायरेक्टर ऑफ द हेल्थ सर्विसीस, ही सगळी डिपार्टमेंटां, डायरेक्टर ऑफ द सोशल वेलफेअर ही आपल्या कडेन सगळी कडेन मदत करपा खातीर तयार आसा. तुम्ही कार्यक्रम ऑर्गनायज करात, विशेष करून म्हणजे प्रायवेट कॉलेजीस, गव्हर्मेंट कॉलेजीस, पॉलिटेक्निक, ITIs हातूंतल्यान हो कार्यक्रम जावपाचें गरज आसा. हांव अपील करता गोंयच्या तरणाट्यांक, तुमकां जर दिसता आसत की एखादो भुरगो ड्रग्स घेता जाल्यार तुमी ताचें नांव हें आमच्या कन्सर्न म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट किंवा सोशल डिपार्टमेंट हाजे कडेन कळयात. कन्सर्न हेड ऑफ द इन्स्टिट्यूट हाज्या कडेन कळयात. ताका आमी भायर काडपाचो प्रयत्न करूं शकता, आमी ताका भितर उडोवपाचो प्रयत्न न्ही. ताका ह्या एडिक्टेड जाल्लो आसा तो युथाक म्हणजे ताका ह्या एडिक्शन सेंटरांत घालून ताका एक बरो तरणाटो, बरो यूथ हो करपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी मेळून प्रयत्न करूं. आनी हे एफर्ट्स फक्त सरकार एकटें करून जावचो ना, गोंयांतले सगळे तरणाटे ह्या कामाक जर आमी बरोबर आयले आसत, ज्या पद्दतीन विपथनाट्यात पळयलें की चला बरोबर आहे नशामुक्त युवा आणि नशामुक्त गोवा करपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो साथ हो खूब म्हत्वाचो आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की आज एकेच फावटी गोंयांत होय कार्यक्रम वेगवेगळे कडेन आमी घडोवन हाडलो. म्हणजे प्रधानमंत्रीचे आव्हान केले त्या प्रमाणे जे PS कॉलेज फोंड्या आसतलें, NCT युनिट गोवा युनिवर्सिटी आसतलें, मडगांवांत आसतलो, म्हापशांत आसतलो आनी प्रत्येक पंचायतीत हो कार्यक्रम लागू करपा खातीर आमी आव्हान केलो. हजारांनी युवकांनी हो आज गोंयांतूय कार्यक्रम पळयलो की आमची जबाबदारी आसा, ही सामाजीक जबाबदारी आसा. हाची जाण करून प्रत्येक तरणाटो, प्रत्येक टिचर्स ह्या कामा खातीर आपूण इनिशिएटीव्ह घेतले आनी नशामुक्त युवा आनी नशामुक्त गोवा करपा खातीर आमी सगळे जाण वॉलंटरी काम करतले हांव इतकेंच आश्वासन दिता आनी ह्या दोन सोयता. देव बरें.